Chinmaya Mission celebrated its 75th anniversary in Ponda with 27 Kund Hanuman Chalisa Havan. Chief Minister Pramod Sawant lauded the mission for its significant contribution to spiritual development and promoting values in society. सगळ्यात पहिली खूप शुभेच्छा. या कार्यक्रमात खासा करून व्यासपीठाचेर आसात स्वामी तेजोमयानंदजी या कार्यक्रमाच्या निमित्तान मुद्दाम गोंयांत आयल्या. हांव आतांच तांच्या कडेन उलयतालो तांचे म्हणलें की आपण 8 वर्सां उपरांत गोंयांत आयला ते तुमकां हनुमान चालीसा हाजेर मार्गदर्शन करतलेच. तांचो तो सब्जेक्ट आसा. हांव चड वेळ घेवचो ना. चिन्मय मिशन हाचें काम पुराय गोंयभर भारतभर आनी जगभर हे खूप मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. तुमच्या चलत असलेल्या कामाक म्हणजे आमी जे म्हणटा की समाजात एक स्पिरिच्युअलिटी खूप मोठ्या प्रमाणात पसरपाची गरज आसा. आमी ज्या नेक्स्ट जेन झी जनरेशनाचेर उलयता त्या नवीन युवा पिढयेक जे स्पिरिच्युअलिटी तांच्यांतल्यान जर पसरतले आसत जाल्यार ते अशाच पद्दतीच्या कार्यक्रमांतल्यान ही जावपाक शकता. आमी जे चिन्मय मिशना कडेन जे लोक जोडलेले आसात ते चिन्मय मिशन ह्या नवीन युवा भुरग्यां खातीर जे काम करता ते काम आनीकूय खूप मोठ्या नेटान जावचें अशें म्हाका दिसता. आनी आमी ज्या पद्दतीन म्हणजे स्वामी चिन्मयानंदजी हांच्यांनी हे दिल्ले खूप मोठे कॉन्ट्रिब्युशन्स हे कॉन्ट्रिब्युशन अशाच पद्दतीन लोकां कडेन पावोवचें. आनी 75 वर्साच्या ह्या अमृत महोत्सवी कार्यक्रमात स्वामी तेजोमयानंदजी आनी ताचे पुराय बाकी सगळे भक्तगण हाच्या ह्या कामाच्या निमित्तान खरोखरूच खूप खूप शुभेच्छा. फोंडा चिन्मय मिशन हांचें काम हे खूप बरें चल्लां. आता त्या कामाक शुभेच्छा दिता. काही कामा निमित्त हांव पुराय कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांगासर रावपाक पावूं ना. त्या खातीर हांव परत म्हणजे तुमच्या बरें चल्लेल्या कामाक सदोदीत शुभेच्छा दिता. सरकारच्या वतीनय बी जे सहकार्य करत पॉसिबल आसा ते सहकार्य हे सदोदीत तुमकां करतलो इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. परत एकदा हांव शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. मिशनाक 75 वर्सां जातात आणि या अमृत महोत्सवी वर्सा निमतान भारतभर आणि जगभर वेगवेगळे कार्यक्रम जातात. तातूंत एक भाग म्हणून चिन्मय मिशन फोंडा आणि आयज फोंड्यान भितर 27 कुंडीय समिश्टा हनुमान चालीसा हवन असो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो. ताका बरोच उपाट प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो. 27 कुंडां आशिल्लीं, 27 यजमान आशिल्ले आणि 27 हनुमान चालीसाची 27 आवर्तन हांगासर म्हटली गेली. आणि तातूंतल्यान ते आवर्तन म्हणटा आसतना सगळे जे आमचे यजमान आशिल्ले किंवा भक्त आशिल्ले तांणी आपली आहुती तातूंत घातली, होमान घातली, हवनान घातली. आणि आयज ह्या कार्यक्रमाक चिन्मय मिशनाचे आदले जे विश्व प्रमुख आशिल्ले ते स्वामी तेजोमयानंदजी हांचे उपस्थिती आशिल्ली. त्याच प्रमाण आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची बी उपस्थिती ह्या कार्यक्रमाक आशिल्ली. गोंयभरांतल्यान आनी फोंडे शहरांतल्यान जवळ 2000 लोक ह्या कार्यक्रमाक 2000 लोकांनी उपस्थिती लायली आणि हो कार्यक्रमाची सांगता महाप्रसादान हांगासर जाली. देव बरें.